आम्ही पळयलें खंय तरी सीएमान एक स्टेटमेंट केल्लो आसा तुमचे ते हेजेर कितें जालें तुमी कंप्लेन दिल्ली कोणाक? हय सीएमाला स्टेटमेंट हांव अजाप जालो. रातचो 8 हांव घरा कडेन बसलेलो आनी असो रील स्क्रोल करत करता सीएमालो स्टेटमेंट येयलो आनी एक स्टेटमेंट तो पळयता म्हाका दिसलें हें म्हाकाच लागता काय म्हणून परत दोनदा चेक करून परतन पळयलें हांवें आनी पळयल्यार सेम एक्झॅक्ट तशे उच्चार तेणी सीएमान आपल्या म्हाजे बद्दल सीएमान काडले आनी ते म्हाका खरेंच दिसलें. कित्याक लागून हें जावचें पडलें? तुमी कोणा कडेन कंप्लेन केल्ली अशी ह्या बाबत? कंप्लेन पंचायतीन जेन्ना स्टार्टिंगाक हांवें 17 तारखेक कंप्लेन केल्ली सेक्रेटरी नेतळी पंचायत हे फोटोंतल्यान केल्ले हे आमगे एन्सेस्ट्रल हावज म्हणून आनी हे तेंच्यांनी मोडला अशें आनी हो म्हागे इतलो पार्ट मोडला फक्त कित्याक मोडला विथआवट जॉयंटली ते आमगे जॉयंटली आहलेले आनी म्हाका सांगनासतना तेंच्यांनी मोडलें इतलेंच 17 तारखेक. तेजे फाटल्यान मागीर कंप्लेन अशी आसली की इलिगल ब्रेकिंग ऑफ हावज वॉल्स अँड रिकन्स्ट्रक्शन विथआउट एनओसी म्हळ्यार म्हाका सांगनासतना तेंच्यांनी आमगेलें घर मोडलें आनी हांव तितूकूच रावतालो सो दॅट तेंच्यांनी एटलिस्ट म्हाका सांगप आहलेलें तें तेंच्यांनी सांगना तेका लागून हांवें फर्स्ट लेटर केल्लें 17 तारखेक आनी ती 17 तारीख जावन 17 तारखे फाटल्यान हांवें 6 तरी लेटर केली पंचायतीक की हें काम बंद जावपा जाय स्टॉप कर म्हणून आनी 17 तारखेच्यान 6 लेटरा फाटल्यान म्हाका तेंच्यांनी हांवें 17/3 म्हळ्यार 17 मार्चाक लेटर करपाक स्टार्ट केल्लें आनी जेन्ना स्टॉप वर्क ऑर्डर काडली ती 12/5 12 मे म्हळ्यार अशें तशें तांकां 2 म्हयने होच इश्यू हँडल करपाक लागलो. स्टॉप ऑर्डर काडपाक ताका 2 म्हयने लागले. आतां कित्याक लागले आनी कशें लागले ते पंचायतीक खबर आसतली. तेजे मागीर हातूंत प्रोसेस कितें जाल्लो आसा सद्या? आनी आतां प्रोसेस स्टॉप ऑर्डर काडून परत काम तशा तशें चालू आहा. कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलें तेंच्यांनी बंद कर तेवूय आयकना ते आनी लास्ट तो पंचायत म्हाका परत इन्स्पेक्शनाक येता हांवें तेंका परत लेटर केलें परत 4-5 लेटर केली की सायट इन्स्पेक्शन कर काम चालू आहा आनी सरपंच पंचायती थ्रू म्हाका लेटर करीत रावताले 26 तारीख डेट दिताले सरपंच बरना म्हणटाले मुखार धुकलिताले परत 3 तारीख दिताले सरपंच बरना सरपंच हांगा गेला सरपंच थंय गेला परत डेट दिताले आनी अशें करून 8 दीस गेले 8 दीस करून मागीर लास्ट टायम हांवें म्हाज्या बायलेक सांगलें तूं वच आनी विचार म्हणून सांगलें म्हाका म्हणल्यार बेजार येयलो सो मागे बायल गेली आनी बायलेन ताका थंयची सांगलें आपूण जीव दितलो तुमी जर आतां जर सायट इन्स्पेक्शनाक येयना जाल्यार हांव जीव दिता अशें म्हणटकीर सरपंच आनी सेक्रेटरी सायट इन्स्पेक्शनाक गेले 9 तारखेक 9 तारखेक 8-10 दिसांनी आनी तेवूय बी येयना आहलेले रिजन सांगताले आनी सरपंच त्याच दिसा आमकां थंय मेळ्ळो आनी तांकां खबर ना आमी थंय येता म्हणून तेकाच लागून ते सायट इन्स्पेक्शन केलें आनी ते सायट इन्स्पेक्शन करून काम चालू आहलें काम एक्चुली कंप्लीट जावपा येयला स्लॅबूच घालपाचो उरला ते कंप्लीट जावपा येयला तेन्नाच ते सांगताले आनी सरपंच तांकां सांगतालो की हें पळय तुगे काम चालू आहा तें बंद कर म्हणून कॉन्ट्रॅक्टराक सांगतालो ते काम करता सांगतालो आनी ते हांसताले आनी सायडीच्यान ते कोण एक्यूज आहा पळय ते कंप्लेन घातलेली ते अशें करून हांसताले की खरेंच म्हाका दिसलें हेंच्यांनी कोणा तरी बरो फावर लायला पॉलिटिकली आनी हे म्हाका हांसता म्हळ्यार हांवें कंप्लेन केली आनी ते हांसता तेजे पयलीं 2 दीस पयलीं हांवें पुलिसांक कंप्लेन केल्ली आनी इलिगल कन्स्ट्रक्शन कॉन्ट्रॅक्टर हांगेन काम करता म्हणून तेंच्यांनी येवन तांकां सांगलेलें दुसरे दिसा येनाका म्हणून तरी पूण ते परतून येयले मागीर दुसरे दिसा परत पुलीस स्टेशनार गेलो आनी पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केली आनी तांकां सांगलें ते म्हणपा लागले परत घरा कडेन दुसरे दिसा हांवें 112चेर डायरेक्ट कॉल केलो 112चेर कॉल करून पोलीस येयले आनी ते सांगपा लागले तुमगे सिवील इश्यू आसा आनी कांय करपाक शकना तूं पंचायतींत कितें तें पळय नाजाल्यार वयर पळय म्हणपा लागले आनी पंचायती थ्रू तरी कांयच जायना एक्चुली पंचायत रिस्पॉन्सिबल आहा हें सगळें करपाक आनी ते एक्शनच घेत ना. स्टॉप ऑर्डर काडून सुद्दां काम चालू आसा म्हळ्यार खंय तरी पंचायती सुद्दां ते स्टॉप ऑर्डर काडून काम चालू आसा म्हळ्यार ते इलिगलिटी सपोर्ट करता आसताले इलिगलिटी सपोर्ट करता आनी हितून तेंगेले पॉलिटिकली प्रेशर घालून ते इलिगलिटी कंप्लीट करपाक सोदता अशें जालें म्हळ्यार हितून सरपंच मेन हें जाता की तो सायट इन्स्पेक्शनाक येवपा तो आसत ना बरो नासता हें नासता पूण तेका फाटल्या दिसा हांवें पळयलें जेन्ना तो म्हाका डेट दितालो पणजे खंय तरी एक हें दिवपा पावतालो तो
प्रेस दिवपा पावतालो पूण तेका हांगा नेत्रावळी सायट इन्स्पेक्शनाक येवपा तेका टायम नासलेलो. मागीर आतां डिमांड कितें आसा तुजो डिमांड म्हणल्यार आतां सरकाराक कितें सांगपाक सोदता? सरकाराक आनी जी सीएमान व्हिडिओ काडलेली सीएमाली तितून हांव सांगपाक सोदता ते सीएम रावंक नासलेलो. सीएमान फक्त एकच सायड आपली सांगलेली आनी दुसरी सायड हांवें तेका रिप्लाय म्हणून म्हाजो व्हिडिओ काडलेलो. तो तेका पावलो ना पावलो तें म्हाका खबर ना, पूण हो म्हाजो डिमांड आसलो आनी म्हाजो फक्त डिमांड इतलो आहा सरकारा कडेन की कोणी तरी तें पळोवचें हें कित्याक अशें करता. पंचायत नेत्रावळी पंचायत ही अशी कित्याक करता की इलिगलिटी सपोर्ट करता. आतां हें जर अशेंच जालें म्हाजे सारके गरीब भुरगो हो जर असोच जालो जाल्यार फाल्यां सकाळी सगळे जे गरीब जे आसा तांकां ते अशेंच करतले. हें खंय तरी बंद जावपाक जाय म्हणून हो म्हाजो व्हिडिओ आसलो.